तोणया मेळ या लोकनाचाच्या नावाचे मूळ दोन उतरावयल्यान आयलां. तोणयो वा तोणी, जाचो अर्थ बडी, आणि मेळ म्हणजे नाचण्याचो पुंजळो. जरी हो नाच कुणबी समाजाचो लोकांच आवडीचो नाच आसलो तरी दुसऱ्या समाजांतले वांगडी तातूंत उमेदीन वांटो घेतात. तोणयेची नाचपी खूब जतनाय घेतात, कारण तांकां ती एक मानाची वस्त्र अशें. ते ती जमनीर पडूंक दिनात वा ती घेवन कोणाच्याय पांयांक हात लायनात. तोणी हातांत आसल्यार तिका मान दिवपाक ते कसलेंच पायतण घालिनात. नाचतना नाचपी हातांत तोणी कित्याक धरतात ताच्या फाटल्यान एक सोबीत दंतकथा आसा. देवान जें बी रोयलें तातल्यान खैराचें झाड जालें अशें दंतकथा सांगतात. त्या झाडाच्या दर्क पानांतल्यान पृथ्वीचेर जिवनाच्या नवे नवे आकार येवंक लागले. खूब पवित्र अशी ही तोणी ह्या झाडापासून मेळटा अशें म्हणटात. तोणया मेळाक जायत्या तरांची वाद्यां वाजोवपी सांगात दितात. शामेळ हे वाद्य बडयांनी वाजयतात. ह्या वाद्याच्या पोंदाक खैराच्या लांकडांची फासकी आसता. तिचेर बोकड्याचे चामडे ताणिल्ले आसता. पूण हवेचेर वाजपी वाद्याय सुद्दां आसतात. आमच्या लोककलांच्या मळार, खास करून लोकसंगीताच्या मळार वेगवेगळी वाद्यां आसात. पूण ह्या सगळ्या वाद्यां मदें जर आमी पळयलें जायत जाल्यार जाका सुशीर वाद्यां म्हणटात किंवा फुकून वाजोवपाची, ताका विंड इन्स्ट्रुमेंट म्हणटात, अशीं इन्स्ट्रुमेंट सामकी कमी. आनी ती तातूंत दोन ही म्हत्वाची वाद्यां आमकां सतत सापडटात. सगळ्या देवळांनी शनाय आनी सुर्त ही दोन सुशीर वाद्यां अजुनूय खूब कडेन आमकां पळोवपाक मेळटात, आयकुपाक मेळटात. शनाय म्हणटात ती तातूंत वेगवेगळ्या स्वर तातूंतल्यान काडपाक येतात. पूण सुर्त जो आसता तो किंवा ताका सूर म्हणटात, तो एकच स्वर ताका आसता, तो कायम स्वर ताणें वाजोवपाचो आसता. आनी त्या कायम स्वराच्या आदाराचेर, पार्श्वभुमीचेर शनाय आपल्या पद्दतीन वेगवेगळें संगीत सादर करता. खूब खेपे ह्या नाचाची तुला गुजराती लोकनाच दांडिया कडेन जाता. पूण संशोधकांचें मत अशें की तोणया मेळ घसघशीत पावलांनी नाचतात. तशेंच तोणया मेळांत फकत दादले नाचतात, जाल्यार दांडियांत दादले आनी बायलां अशी जोडी नाचता. सवकास तालार सुरू जावन ह्या नाचांत ल्हव ल्हव गती येता. नाचप्यांनी उत्कृश्ट असो मेळ सादपाक पावलां वेवस्थीत घालूंक जाय. तालगडी हो लोकनाच पिळग्या पिळग्यापासून परंपरेन चलत आयला. ताचो अर्थ समजूंक तालगडी ह्या उतराची दोन भाग करूं येतात. ताल आनी गडी म्हणल्यार तालार नाचपी गडी. नाचपी गच्च कासोटो मारून
फुलांनी सजिल्लो रुमाल बांदतात. चड करून फुलां आबोलीं असतात. माथ्यांत झाडांचो खांदोय रोयतात. संगीत सुरू जातकच नाचपी एक वाटकूळ करून एक रंगीत लुगट हवेत हालयतात. पोलका घालप, पायजण बांदप, मुरली वाजोवप ह्यो कृती मोन्यांनी करून दाखयतात. काळ गेला तश्यो अश्यो अनेक जायत्यो कृती तांणी नाचपाक हाडल्यात. तालगडी नाचा वेळार वाजयतात तशेंच तोणया मेळांतूय आसता तें वाद्य म्हळ्यार शेनाय. ही पोकळ नळी लाकडाची करतात. तालगडी व भोगवळेचो नाच दादले मांडार वा गांवचे देवते मुखार नाचतात. मदीं मदीं थांबपी धोलाच्या तालार हो नाच नाचतात.